पवित्र मिसाचे बेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया. मिसाची बेट सुरू जाता. Misaci beट सुरू जाता आमी सगळीं तोयार जावया. आमचो यादी भितर सोरता आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो यादी भितर सोरता आमी सगळीं येवकार दिवया. Calvary beट no sortono आमी तातूंत वांटो घेवया. सोर्गीचे व्हड तो वांटलो आमी जेवूंक आयती जावया. सोर्गीचे व्हड तो वांटलो आमी जेवूंक आयती जावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, बागिवोन सुसेवाजाक भेटयल्ल्या आयच्या तिसऱ्या नोवेनाचो विशय जावन आसा गरिबां, अशक्तां, एकसुऱ्यां आनी निर्शेल्यताय मोग दाखोवंक बागिवोन सुसेवाज आमकां स्फूर्ती दिता. बागिवोन लुकासान बरयलोल्या शिववर्तमानांत आमकां मेळटा. जेजू एका सोनवारा दिसा देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक ताका कळो दिलो. तातूंत ही उतरां आसलीं: सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक. ह्या संवसारांत जियेतना जेजून देवा बापाचो मोग सगल्यांक परगटलो, जावं तीं गरीब, पिडेस्त, अनबावार्थी आनी पातकी मनशां. बावतिजमाच्या दिसाक तावन आमकां हेच जेजूच्या वावरांत भाग मेळ्ळा. जे परी देव आमचे सवें उदार, तशेंच आमी लेगून गरिबां, अशक्तां, एकसुऱ्यां आनी निर्शेल्यांताय मोग दाखोवंक सांत सुसेवाजाचे मजतीन हे पवित्र मिसाचे भेटेन खतखत्यान मागुया. आयचो दीस दिवसिजेच्या लौकीक आनी कुटुंबीक वावरा पासत भेटयला. तेन्ना ह्या खात्यांच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच बिचोली आनी पणजे ह्या वाराडां पासत आयज मागुया. किरीत कृपा आमकां दर एकल्याक मागता आसतना ल्हानविकायेन आमच्यो अस्कोतायो ओळखून घेवया की गरिबां सवें, दुर्बळ्यां सवें, एकसुऱ्यां सवें, निर्शेल्ल्यां सवें बरें करचें. कांय पावटी घडये आमी चुकल्या आनी घडये भाशेन दारून काळजाचें जावन तांचें घडये दूख अदीक आमी वाडयलां. दूख धरून असल्या पातकांचें ल्हानविकायेन खालदिकायेन बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारेक सगल्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमचे गरजो मागणी दिनवास आमी बागेंत जुजे वाजाचे मजतीन बापाक उबारुया. करीत भाशेन आमी सांत स्टीवन रॉड्रिगीस आपल्या कुटुंबाक लग्नीक संस्कारान भुरग्याचें देणें फावो केल्ल्या खातीर देवाक दिनवासता तांचेर आशिर्वाद मागुया. देवा, तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनीक मुण्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजियेच्या शिमा पर्यान परजोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर पोरगोटलोले आनीक सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पुर्जेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो बावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडय आनीक शिव वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. भाग्योन जिवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवान पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो द्वेस करीत जाल्यार हो मनीस फटकिरो. आपणाक दिश्टी पडटा त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिश्टी पडना त्या देवाचो मोग कसो करतलो. खरें आमी ताची कडची आज्ञा घेतल्या तीही. जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करचो. जो कोण जेजू अभिशिक्त म्हूण स्वत मानता तो देवाचो पूत. आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता म्हूण एक खुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय. कित्याक जाका देवान जल्म दिला ताणें संवसाराचेर जैत व्हेले. संवसाराचेर आमी जैत व्हेले तें हें आमचो भावार्थ. देवाचे उतरे देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. आनी एकदां म्हणया, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनतून तुजे परजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. जुलूम आनी जबरदस्ती संस्थेल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव ताच्या दोळ्या मुखार भोव मोलादीक. थांबोन आसतना ताचे खातीर मागणी चडटली. दीसभर ताचेर आशिर्वाद मागतली. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां.
सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. पृथ्वीची सगळीं कुळां तुका लागून आपूण सोदोय म्हणटली. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान गालिलेयाक परत गेलो आनी ताची किर्ती आख्ख्या प्रांतांत गाजली. तो तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो आनी सगळीं ताची वडवीक सांगतालीं. जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सुये प्रमाणे शेनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुरड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कोळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलोल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें ताका सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, आमी भायर बाजारांत बेतना आमकां थोडे फावटी सिग्नलां मेळटात आनी थंयसर आमकां थांबचें पडटा. आनी कांय कडेन असलीं सिग्नलां पडटात थंयसर आमी पळयलां की भुरगीं जावं वस्तुऱ्यो धाकटुल्या भुरग्यांक घेवन भीक मागूंक येतात. कांय फावटी बारीक चिंतल्यार ही सोय बरी वायट हाचेर एक विचार येता. दिवचें ना दिवचें, खरेंच काय ती? कांय कितें तुवें दिल्यार चावतात, ही पाडिल्ली सोय अशी म्हणून. पूण कांय फावटी अशें दिसता की खरेंच गरजेक सांपडल्यांत काय, खरेंच त्या वेळार ताका कितें दिवचें अशें अंतस कोण तरी फावटी हालता धोलता. अशेंच एक फावटी खंय असल्या सिग्नलाचेर थांबलेले कडेन आसतना कोणें तरी ताच्या दारार मारलें. आपणाक कित्याक भिक्षा द्या म्हण. भुरगो तो 10, 11, 12 वर्सांचो आसतलो कडेन. ताका चुरचुऱ्या दिसले. दनपारचो वेळ हो, ताका खरेंच भूक लागल्या काय कितें म्हणून ताच्या गाडयेंत इल्लीशीं कितें फळां आसलेलीं, एप्पल केळीं कितें, तीं फळां काडलीं आनी ताणें ताका तीं दिलीं. पूण हीं फळां पळोवन तो भुरगो तितलो खुशी जावंक ना जालो. तो असो चुरचुऱ्यान पळोवपाक लागलो. आपणाक खरेंच पोटाक भूक लागल्या अशें मनान घोडे जायत.
पण सिग्नल असलें तें तांबडें तें ग्रीन पडलें आनी हो दादलो आपल्या मुखार गेलो आनी दनपारचो वेळ आशिल्ल्यान भुकेल्ले कडेन थंयसर लागसारच एक हॉटेल आसलेलें रेस्टॉरंटान थंयसर भितर सरलो. हे रेस्टॉरंटाचें दार भायलें आसलें तें आरशेचें आसलें, सो यू कूड सी थ्रू. तो आपल्या जाग्यार गेलो, टेबलाचेर आपल्याक कित्याक जाय आसा तें ताणें ऑर्डर केलें आनी फोनार तो उलोवंक लागलो. असो फोनार उलयता आसतना ताची नदर भायर पडलेले कडेन ह्या भुरग्याक ताणें पळयलो थंयसर, पूण ताका ती तितली जागृताय जाली ना. हो भुरगो कोण, कितें काय तें. तो आपल्या फोनार उलयत रावलो. पूण हो भुरगो भायर रावन एक चुरचुरेचे नदरेन ह्या दादल्याक पळयत आसलो. ताचें जेवण आयलें मेजार आनी जेवण ताचें आयिल्लें मेजार आयिल्ले कडेन परतून तो भुरगो तसोच आसा तें ताणें पळयलें. तेन्ना ताच्या काळजान कितें जालें, होच तो भुरगो भुकेला काय अशें कितें तरी ताच्या मनान काळजान कल्पना आयली आनी तो जेवण थंयसरूच हाडून भायर गेलो. ह्या भुरग्याशी इल्लीशी कितें गजाल ताणें केली आनी एक 4-5 मिनटांनी ह्या भुरग्याक घेवन तो आपल्या हॉटेलांत जेवण ऑर्डर केल्लेलें त्या तो जाग्यार आयलो आनी आपलें कितें जें ऑर्डर केलेलें तें ताणें ह्या भुरग्याक दिलें. आनी खरेंच म्हाका बाबा बिनो भुरगो भुकेल्लो अशें दिसतालें, कित्याक जे भाशेन हें जेवण खावंक तो जेवंक लागलो खरेंच आपशा भाशेन आमच्यांनी म्हणूं येता. आनी हो दादलो ताका असोच चोयत रावलो. ताणें आपल्याक आनी परतून आनी ऑर्डर करूंक ना. ताची भूक निवली कशी. जेयता आसतना कितें भाशेन दोळ्यांनी दुकां, तो भुरगोय इल्लोसो रोडकुलो जालो. घोडे जाय त्या तेंपान पयले फावटी घोडे कोणें हॉटेलांत व्हरून ताका बरेंशें जेवण अशें दिलें काय अशें जालें. आनी हें सगलें जाल्या उपरांत त्या भुरग्याकूय ताणें पाठयलो, बील मागलें. आनी जेन्ना बील मागलें तेन्ना मोगाच्या भाव भयणानो अशें त्या बिलार बरयलोलें आसलेलें, वी डोंट चार्ज फॉर ह्युमॅनिटी. मनशाळाय दाखयतल्यांक आमी पयशे घेनात. मॅनेजराची ताची नदर एक जाली, कित्याक ह्या दादल्यान एक मनशापण दाखयलें. एका गरीब आसोवें, एका दुर्बळ आसोवें, ही खर न्ही त्या मॅनेजराकूय मानली. मोगाच्या बाबा मिनानो आज आमी गरीब, निर्वाशी, एकसुऱ्यांक, दुर्बळ्यांक सवें मोग दाखोवपाचे ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करता. आनी आमच्या सरभोंवतणी आमी कितली व्हडली ग्रेस काय आसा अशें म्हणीत तर जाल्यार पासून ही गरीबसाण, ही दुर्बळकाय, एकसुरी, निराशी जाल्लीं भावां भयणां आमचे मदें जियेतात. आमीच घोडे तांतलीं थोडीं हांगासर हाजीर आसलेलीं घोडे निराशी, घोडे एकसुरी, घोडे गिरेस्त न्हय, गरीबूय न्हू जायत, पूण दुर्बळ काय आसा. आमी आमच्यांनी जायते फावटी घोडे असली परिस्थिती ती अनुभवल्या आनी असली परिस्थिती अनुभवले कडेन आमी घोडे जायते फावटी आशेल्या, मोगाक आशेल्या, एकसुरी आसलेले कडेन कोणाचे भेटेक आमी आशेल्या, घोडे निराशी जाल्ले कडेन कोणाचें एक बरें उतर आमकां जाय अशें आमी आशेल्या. आनी ते पासत तो आयचो विशय मोगाच्या भाव म्हणा आमकां सगळ्यांक कितें भाशेन जागृत करता, आपयता की आमी हो मोग वांटूंक एकामेका सोवें. आनी ते पासत तो मोग आमी एकामेका सोवें वांटूंक सोदता जाल्यार आमचे कितें भाशेन जिवितांत कितें आसूंक जाय काय, कशे भाशेन आमी निर्वाशी आशिल्ल्यांक आमी मोग दाखयतल्या आनी बागेवन जुजे भाशेन आमी साक्षीदारां जातल्या काय, देवाच्या उतराचो आदार घेवन आमी ही 3 उतरां बियान सुरू जातले आमच्या काळजाक आमी कोंचोवया. पयली स्वातेर बुन्याद देवाच्या उतराची. मोगाच्या बाबा महिन्यानो गरीबांक निर्शेल्ल्यांक जरी तर आमी केदीत भाशेन मोग दाखयतले जाल्यार आमच्या दर एकल्याचें क्रिस्त जिविताची बुन्याद जावंक जाय देवाचें उतर. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता जेजून आपलो भौशीक वावर सुरू केलो, तो देवस्थानांत भितर सरलो आनी ही ताची उतरां सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरीबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुर्द्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक, कुरपेचें उतर परगटूंक. ही उतरां इजाज प्रवाद्याची. देवाचें उतर जेजूच्या भौशीक वावरांत एक बुन्याद जाता आनी देवाच्या उतराची घोटाय घेवन म्हणलेल्या भाशेन जेजू आपलो भौशीक वावर सुरू करता. ही उतरां देवाच्या उतरांत बरयलोली ही उतरां जेजू आपल्या भौशीक वावराक एक नेट घेता. आनी तेच मोगाच्या भाव भयणां आमच्या जिवितांत दिश्टी पडटात तेन्ना आमी हें देवाचें उतर जियेता तेन्ना कितें भाशेन आमी साक्षीदारां जातात. देखून देवाच्या उतराचेर पात येतलो गरीबा सोवें दयाळाय पळयता. देवाच्या उतरार कितें सांगता तें आपल्या जिवितांत पाळूंक सोदतलो, निर्शेल्ल्यांक घोटाय दिता. देवाचें उतर कितें तो समजतलो तो कितें भाशेन एकसुऱ्यांक सांगात दिता. आज आमी आमकांच विचार करुया, देवाचें उतर उपोट आसा आमच्या मदें.
हालींच आमी बागेवन फ्रांसीस शावेराची रेलिकेची दोबाचीक परब समारंभली दोबाचीक उक्तावणी जाली. आमी 40 दिसांनी भरपूर देवाचें उतर आयकलें. आतां बागेवन जुजे वाजाची नोवेना ओथमीक तयारी. कितलीं जाणां आमी म्हणटले फादर आमी ऑनलायन रेतीर पळयता, ऑनलायन आमी रेतीरांत तातूंत आमी वांटो घेता. कितलें देवाचें उतर मोगाच्या भाव भयण आमच्या मदें आसा, पूण जिवितांत रिगलां काय तें? हें देवाचें उतर आमकां दर एकल्याक चलयता काय? हें देवाचें उतर दर एकल्याक आमकां करीत भाशेन जेजूच्या गोवाय करता काय? हे आव्हानाचो एक विचार आमी दर एकल्यान आमकां मांडूंक जाय. तुमकांच म्हणून सांगना, आमी जाय तें देवाचें उतर परगट्टा जाल्यार हें देवाचें उतर आमचे बरोबर चलता काय? कितली दूख दिसता मोगाच्या भाव म्हणटा देवाचें उतर आमकां सांगता बक्षितात आमी. देवाचें उतर आमकां सांगता तुजें गर्व सकला फुडें तूं खाला जाव, तूं खालती जाव, तूं ल्हानवीक जाव. पूण कितलें व्हडपण आमचें, कितली गिरेस्तकायेचेर आमकां थोडे पावटी उलयता तें कितें काय? आमची पदवी, आमचें व्हडपण. आनी ते पासत आज दर एकल्यान आमी आमकांच विचार करून मांडपाक जाय, म्हज्या क्रिस्त जिविताची बुन्याद कितें काय? देवाचें उतर जाल्यार गरीबा सवें हांव बरेपण पळयता काय? कोण दुर्बळ आसा ताच्या सवें म्हाका हुस्को आसा काय? आनी देखून आज बागेन जुजे वाजान देवाचें उतर आपल्या जिविताची बुन्याद केली, देखून तो जालो साक्षीदार देवाच्या मोगाचो. आनी देखून ताणें आपल्या जिवितांतल्यान तो मोग वांटलो. आमी मोगाच्या भाव भयणांनो देवाचें उतर आमकां मेळटा, आमी देवाक आर्गां दिवया की देवाचें उतर आमच्या मदें आसा. जायत्यो सवलत्यो आसात, जायत्यो संद्यो आसात, मेनी ऑपॉर्च्युनिटीज वी हॅव आमचे मदें हे देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आनी एक कितें तरी दिसपट्टी आमच्या जिवितांत घालून दुर्बळ्यां सवें, गरीबां सवें, दुसऱ्या सवें मोग दाखोवंक आमकां किरीत कृपा आनी बळ मागुया. दुसरी बी हांव म्हणटलो आसलो भावपण. हाच्या पयल्या वाचपांत मोगाच्या भावा भयणांनो आमकां देव शिकयता की आमच्या भावपणाचें नातें आमी अदीक मजबूत आनी घट करपाक जाय. तूं देवाचो मोग करता म्हणटाय आनी तुका दिश्टी पडटा त्या पेल्याचो जरी तर तूं दुयेंस करता जाल्यार हातूंत सोयरीगत ना, हातूंत गोवाय ना, हातूंत खरें क्रिस्ताचें जिवीत ना. आनी त्या पासत आमकां बागेवन हांव पयले चिटींत आमकां किरीत भाशेन उगडास करून म्हणटा की जरी तर तूं देवाक स्वत मानताय, देव अभिषेक म्हणून उडकून घेतलाय, एक व्हड भावार्थाचें देणें जरी तर आमकां तर आसा जाल्यार आमी दुसऱ्या सवें देव पळोवपाक जाय, दुसऱ्या सवें आमकां देवाची सावळी मेळपाक जाय, दुसऱ्या सवें हांवें देवाचो अनुभव घेवपाक जाय. आनी त्या पासत आज हो एक विचार, हें भावपणाचें नातें, हें भावपणाचें नातें मोगाच्या भाव म्हण आमच्या नुस भावांत रोखताचें, हें भावपणाचें नातें भावार्थाचें. आनी त्या पासत आमी सगळीं भावां भयणां एकामेकाची बावतिजमाच्या दिसाक आमी देवाचीं भुरगीं जालीं, जेजूची पाटलावदारां जालीं, पवित्र आत्म्याची आमी मंदिरां जालीं, एकामेकाची भावां भयणां आमी पवित्र सभेची वांगडी आमी जाले. म्हणटच आमचें नातें भावार्थाचें. आनी ह्या भावार्थाच्या नात्यान मोगाच्या भावां भयणांनो जें कितें दुसऱ्याक कितें भोगता तें म्हाकाय भोगोंक जाय, दुसऱ्याक कितें तर दिसता तें म्हाकाय दिसूंक जाय. ह्या भावार्थाच्या नात्यान देखून आमची पवित्र सभेची एक गिरेस्तकाय आसा, तूं संवसाराचे खंयच्याय कोणशाक वचो बावतिजमांत हे पवित्र सभेंत आसलेलीं सगळीं आमचीं भावां भयणां आनी हातूंतल्यान आख्या मनशा कुळाक आमी आमच्या भावपणाच्या नात्यान जोडूंक आमकां देव आपयता. आनी त्या पासत खरेपणी दुसरे कडेन कितें जाता तातूंत म्हाका कितें दुखता काय? आज आमच्या पालेस्तिनांतूच पळोवया आमी कितली गरीबसाण, कितली दुर्बळकाय, कितलें निराशेपण, कितलें एकसूरपण थंयसर. आमी जर तो टीव्ही ऑन घालीन तें पळोवशी जाल्यार न्यूजाचेर आमचे काडी चुरचुरोंक जाय. पूण म्हज्या चेड्याचें काजार जालां, म्हजें काजार चेड्याचें, म्हाका कित्याक पडपाक जाय काय तें? फाटल्या दिसांनी कुमन्यां जाल्यात, कितलो देस्पेस करूंक नाका आमी. कुमन्यां दिलेले कडेन एका भुरग्याक आमी कितें तरी दुर्बळाचें शिकयलां काय? कितलो इद्वास आमच्या जेवणाचो, कितलो इद्वास आमचो दुडवांचो जाता. हे भाशेन तरी तर मोगाच्या भावा भयणान आमी जियेता तेन्ना ते सायडीन दुसरो भाव भुकेन वळवळटा, ते सायडीन थंयसर कोणाक बाबडे रावपाक सारकें घर ना, ते सायडीन बाबडे कोणाक सारको नेस्तलो म्हळ्यार कपडे नात. जाल्यार म्हाका आनी तुका पडना काय तें? तोय म्हजो भाव, तिवूय म्हजी भयण, थंयसरूय गरीबसाण आसा. वॉट कॅन वी डू? व्हडलेशें कांय करूंक जायना जाल्यार हांवें म्हाकाच तरी चिमटो दिवपाक जाता न्हू. म्हजेंच कितें सेलेब्रेशन जाता तेन्ना हांव इदवास करचो ना. म्हजेंच कितें भुरग्याचो कुमन्यो 21st बर्थडे जाता कितें जाता तेन्ना हांव इल्लेशें कितें उणें करतलो. खंयच्यान तरी हांव दुर्बळांक, गरिबांक कितें तरी इल्लें होगळें उणें करतलो. जायना काय?
आनी त्या पासत मोगाच्या भाव भयणी भावपणाचें नातें आमचें देवा कडल्यान की हांव देवाचो मोग करतां जाल्यार म्हज्या भाव भयणां सगळ्यांक देव पळोवपाचें, गरिबां निशेल्या सगळ्यांक देव पळोवपाचें आज देव आमकां परतून उगडास करता. आनी तिसरी बी हांव म्हणटलो आसलो खेरीत भाशेन बुजवण, दयाळाय, हुस्को. आयज मोगाच्या बाबा भयणांनो देव पळय कशे भाशेन हे बुजवण दिता. ही ताची उतरां मोगाच्या बाबा भयणांनो खरी उतरां ती देखून देवाच्या जिवितांत आमी पळयता आख्खे कडेन ताणें दुसऱ्या सगळें मोग दाखयलो कित्याक दुसऱ्यांची भावना ताणें आपणाची केली. फिलिंग्स, इमोशन्स दुसऱ्या सगळ्यान तो चुरचुरलो आनी चुरचुरलो ताणें आपणाकूच दुसऱ्याचे परिस्थितींत ताणें घाली. आनी हे भाशेन दुसऱ्यांनी जेजू सगळें गोठाय पळयली. जावं ती पातकांत सांपडलेली, पोरद्वारांत सांपडलेली वस्तोरी, जावं ती विधवा जिचो एकलोच पूत मरून गेलो, जावं तो कुड्डो, जावं तो तोंटो, जेजून आपली भावना तातूंत घातली आनी ताची भावना ओळखून मोगाच्या भाव भयणांनो देवजून तांकां पेखोवणी हाडली. आनी हे भाशेन तो देवाचो मोगाचो नामणो जालो. आमकां निश्चेलें सगळें जरी आमी मोग दाखयतले जाल्यार तांची भावना आमची भावना, तांचे बुजवणेंत आमी वांटो घेता, तांची फिलिंग्स, इमोशन्स आसा ती मोशी. आनी भोव करून हांव म्हणटलो आसलो मोगाच्या भाव भयणांनो हे सोयरीगत आमच्या कुटुंबांनी गरजेचें. ही कुटुंबान जाका घोव बायलां सगळें एकामेकाची भावना मेळटात, एका सासमाय सुनेची भावना मेळटात आनी एकामेकाची भावनांक जेन्ना जागृताय मेळटा, एकामेकाची भावना समजोनी असली जरी तर खात्री मेळटा तेन्ना त्या कुटुंबान शांती सुसेग आसता. देखून म्हाका थोडे फावटी समजना थोडे फावटी कित्याक काय सुनेक सासमायन त्रास करपाक जाय, सुनेची भावना सासमाय समजता काय, कित्याक काय सुनेन सासमायक त्रास दिवंक जाय, दूख दिवपाक जाय काय, जाल्यार सून सासूमायची भावना समजता काय, कित्याक काय आमची घोव बायलांची भावना लग्नाच्या दिसांत एकामेकाक जोडोन हाडलेली ती वर्सां मदें टुणटात काय. वाय द वायफ शूड फील दॅट शी इज इग्नोर्ड, वाय अ हजबंड शूड फील दॅट ही इज नॉट रिस्पेक्टेड, वाय देर इज लॅक ऑफ एप्रिसिएशन. हे सगळे वस्तू जे आमच्या घराब्यान एकामेका सोबें बांदून हाडपाक एकदम गरजेचें म्हत्वाचें. आनी त्या पासत आमच्याच कुटुंबान जरी तर ही भावनाची ओळख ना, आमच्याच कुटुंबान जरी तर ह्या भावना विशीं आमकां तो जागृताय ना जाल्यार हाव विल इट बी पॉसिबल फॉर मी टू बी कन्सिडरेट टुवर्ड्स अदर्स पूर. आनी त्या पासत मोगाच्या भावा भयणांनो आमी पळयता पाद्र जुझेवाज तो भावना समजलो, भावना ओळखली, तो तांचे भाशेन जालो. जेजू गोवाय दिवचे खातीर तांच्या जिवितांत तो भितर सरलो आनी भाशेन तो जेजूचो साक्षीदार जालो. तर आज करीत भाशेन आमी आमची जबाबदारी दुर्बळ्या सगळ्यांक गरिबा सगळें आमी ओळखून घेता आसतना आनी मोग दाखोवंक आमकां भाग्योन जुजे स्मृती म्हूण आमी म्हणटा आसतना आमी आमकांच भाग्योन जुजेच्या शेगुणांनी आमी वाडोवया. देवाचें उतर आमच्या मदें आसा, देवाचें उतर आमकां वाट दाखयता, तें आमच्या जिवितांत हाडून देवाचें उतर आमच्या क्रिस्त जिविताची बुन्याद केली तर सगळ्या पावलांनी मोग, दयाळाय, बोगसोणें, शांती व्हांवत रावतली. हे तरेन आमचो भाग्योन जुझेवाज आमच्या मदें जिवो आसा, आमचो भाग्योन जुझेवाज आमकां चलयता आनी ताची भोक्ती आमच्या काळजान कुटुंबांनी आमी जियेता, हातूंत आमी देवाक साक्षी दिवंक पावतले. आमेन. आमी उबी रावया आनी आमच्यो कांय गरजो मागणी ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी मिसावाच्या आनी हेर जाग्यांचेर गरिबांची आनी अस्कोतांची बरे तरेन सेवा करतात तेन्ना तांकां फावो तो आदार आनी सहकार मेळोवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी दुबळ्यां, धाकट्यां आनी गरजे वता सवें हुस्को दाखोवंक आनी तांची गोत सुदारूंक उपाय घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ल्हानपणींतावन सांत जुझेवाज गरिबां अस्कोतांचो मोग करी आनी मरोपर्यंत ताणें तांची सेवा केली. आमी असल्या भावा भयणीक आमचो मोग वांटूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयज आमी केरीत भाशेन मागता
डिओसेसीच्या लौकीक आनी कुटुंबीक वावरा खातीर ह्या वावराक लागू जातोल्या केंद्रांनी वावुरतेल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुबा आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आयच्या दिसाक बिचोली आनी पणजे हे वाराड्यांतल्या यादनीक तशींच मोतवाशी आनी फिरगोजकार भावा भयणां बरोबर आपली रोमारी घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचे सोगल्यांचेर आनी ह्या वाराड्यांतल्या वावराचेर बापाचो सुबा आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. सर्गींच्या मोका बापा, तुवें आमकां दिल्ल्या बागेवन जुजे वाजा खातीर आमी तुका दिन वाचता. ताचेच मजतीन कांय गरजो आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यात. तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. जिणे वाटे जिणे किर्णा. Suka fula gusta kade en zamgele cinevate hatta baba beto tuka odiani soya Ece ami somor pita te tumadun gemur mata malgoria cha masa rota nesutuge doya म्हज्या भयणी बाबांनो, हें म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांत जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्कार्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्पोरांता उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनीक सासणाच्या देवा, सोर्व काळे आनीक सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज ह्या तुज्या भोक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावण जिवीत आमकां धीर दिता. ताचें शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतांनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorves por tu, ouvi, ouvi, ouvi.
तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सर्वेस्पराची नावी येतात ताका उत्सर्गी तुका बापा खरोच तो पवित्र तोच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो घोट परगोटया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एका शिजलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनीक रगत शेव तोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गवळ्या आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवंतपणांचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन झुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनां देव आमचो सगल्यांचो बापूय आमी एकामेकाची भावां भयणां ही मनशाळाय जरी तर आमच्या काळजांत आमी वाडोयत आमी खरेंच देवाची खुशी आमच्या मदें आसतली आमी दुर्बळ्यांचो गरिबांचो निर्शेल्यांचो आमी मोग करतले आनी हे भाशेन देवाचें राज आमच्या मदें वसतलें तर आजकेरीत भाशेन जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटा आसतना आमी सगळे एकामेकाची भावां भयणां सगळ्या दुसऱ्या सावे आमी देवाचो मोग वांटूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या काच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया. एक तुजी आज्ञा आमकां. एक तुझी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा आमकां, आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापाक तुजो मोग केलो, तसोच आमचो केलोय तुवें. आमी तुज्यान रावची. एक तुजी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. Dapat semoga tujuan
सोदास पाडू आमी तुझ्या जियेतोना तुझी आज्ञा तशीच पाडू तुझी आज्ञा तुवें आमचो मुखेलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मुकुटचो तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मुखेलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मुकुटचो प्रार्थया. सर्गीच्या बापा, सांत तुझ्या वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शिवर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. मातशे बसूया. आमी ही संदी घेता. फादर आल्बान फेर्नांदीस, डायरेक्टर, डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर आजो, आनी आज ही मिसाची भेट भेटयल्या, देवाच्या उतराची मोडणी केल्या आनी आमचे खातीर मागलां. ताका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताजेर मागता. दुसरे खातें आज फादर जॉर्ज फेर्नांदीस, डायसिजन ले एपोस्टलेट सेंटर. तो आमचे मदें आसपाची ताका खोशी आसली पूण कांय कारणांक लागून जावंक ना, पूण ओतम्यान तो आमचे बरोबर आसा, ताकाय आमी दिनवासता. आमचे मदें आसा फादर बॅरी. जायतो आदार ताजो आमकां मेवता आनी जायते वस्तूंनी तो हातबोट घालता. ताकाय आयज आमचे बरोबर मिसाची भेट भेटयल्या, ताकाय आमचे दिनवास. थोड्यो कळोवण्यो. जानेराचे 7 ते 15 मेरेन म्हणजे नोवेनाचे 9 दीस आमची मिसां. सकाळीं 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस आनी सांजे 4 वाजता रोमारीचे मीस. ही सगळी कोंकणी भाशेंतल्यान. त्या मागीर 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. आयतारा दिसा 12 तारखेर आयतार जाल्ल्यान मिसाच्या वेळा मदें थोडोसो आदल बदल केल्लो आसा, ताची तुमी नोंद करून घेवची म्हूण आमची विनंती. सकाळीं पयले मीस 5 वरांचेर 6:15, 7:30. त्या मागीर 11 वाजता तामील भाशेंतल्यान मीस. दनपरां 2:15 हिंदी भाशेंतल्यान मीस. त्या सकाळीं 9:15 रोमारीचे मीस जावन आसा पिडेस्तां आनी जाणट्यां खातीर. म्हणटोच पिडेस्तांक आमी पेकोवणेचें ओ पिडेस्तांचे माखणेचें तेल लायतले. हे मीस सोंपल्या उपरांत पेज आसतली. दोबाजीक परबे दिसाक 16 मिसाची मांडावळ एपरी 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. आमचो आर्सबिस्प पात्रियार्क साहेब हे मीस भेटयतलो आनी आदारी बिस्प प्रवचन करतलो. मागीर 12 वरांचेर ओरातोरींत म्हणजे जुजेवाजाच्या कुळांत मीस. त्या मागीर सांजे 4 वाजता मीस. ही सगळी कोंकणी भाशेंतल्यान. सांजे 5:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. ह्या जाग्या बाबतींत थोड्यो कळोवण्यो. कुमसार करूंक आमचे पाद्री आसात. हे संदेचो तुमी फायदो घेवचो. मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, तुमची देणगी दिवंक आमच्या स्टॉलांत आमच्यो माद्री भयणी आसात. त्या भायर आमचो वर्सावळीचो जुजेवाजाचो कॅलेंडर
मागण्यांचो जेलो आनी हेर धर्मीक पुस्तकां थंय विक्रेक मेळटात. आमचे फर्स्ट एड सेल, पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी आनी जुजेवाजाचे कॅन्टीन तुमचे सेवेक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन बागयोन जुजेवाजाची सांतवार सोमेस्तांक उक्ती आसतली. सकाळी 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. नोवेनाच्या दिसांनी कोणूय वाचपाक करूंक सोदतात जाल्यार तुमी सिस्टरीक मेवचें. तुमच्यो वस्तू तुमी सांबाळच्यो, पूण सांडलोलें कितें मेवलें जाल्यार आमकां कळोवचें. आतां आमकां मॅसेज पावल्या ती एक मोबायल आनी एक भांगराची ओस्त मेवल्या. कोणाची ती तुमी सांगून व्हरची. आमची मिसां तुमकां यूट्यूबाचेर मेळटलीं. आमचे वॉलंटियर्स आसात हांगा पेंडोलांत आनी त्या मागीर भायर पार्किंग लॉटांत. हो वावर सोंपोनय जायतो कोश्टांचो वावर, पूण मोगान उमेदीन ती करतात. देखून तांकां तुमचो सहकार जाय. हांगा तशें थंय पार्किंगाक तुमी सहकार दिवचो आनी तांचो वावर आनी तांचे कोश्ट लोव करचे ही आमची विनंती, हे आमचे मागणे. हे पेंडॉल घालूंक आनी फुलांचो आनी हेर दुसरो बारीक खोर्स करूंक आमी तुमच्या आदाराचेर पातयेता. फूल ना पाकळी दिवंक मागता. अंदूच्या वर्साक जुजेवाजाचे बापायचे गोर सांकवाडे आनी ताजो कूड हाजी आमी दुरुस्ती म्हणजे रेनोवेशन करचे आसात. म्हणटोच ह्याय वावराक तुमी फूल ना पाकळी दितेली म्हूण आमी आस बाळगिता आनी आदी फुडें तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बागेवन जुजेचे दुसऱ्यांक नामोणें जावंक क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागीवोन जुजे वाजाचे नोवेना मागणे म्हजे बरोबर म्हणचें. मोगाल बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयालपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वंपलें. ताज्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका बागीवोन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्याकाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागयोनपणांचो मोकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मांडून घेतलो देखून आमी संतोसता. आनी ताचेच मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी करता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजे वाजा आमच्या बाबा. Shabava, Vinodam, Tujimos o pavor. Sashi do Jesu, Pavat Poso, Urben Bor, Amka Sagur. Susevaza, Shabava, Tuje Paso, Arda Moima. Jesu, povitratme, arga mohima, sasna, sasna. Zuse vaza, amcha bava, luce paso,